उभी राहा तशी राहा ये चल
गर्दी आता जरा पुढे जरा गर्दी होता जरा या पुढे जरा गर्दी जाता गर्दी
जगदंबा भगवती प्रमोदयाचं देवता त्याचप्रमाणे या ठिकाणी अतिशय अत्यंत साखरेश्वर प्रमोदयाचं देवता देवतांना सुप्रसाद त्या चरणाकडे संपूर्ण ग्रामस्थ भजनपूजक मंडळी भक्तजन मंडळी भाविक मंडळी सहकुटुंब सहपरिवार श्रद्धाल मान्य करू द्या विशेषतेकडून तुम्ही देवतांची शक्ती बुद्धी प्रेरणा देशाकाल वर्तमान परिस्थिती याबाबत महाराजा पूर्वी काही आई माते भगवतीच्या कवनसाच्या विश्वासरूप या ठिकाणी काही साखरेश्वरची स्थापना केली आणि स्थापना केल्यानंतर भगवतीच्या या पहिल्या वर्धापती झाल्यानंतर तुझ्या कर्माचे ठिकाणी नारळ कालपासून आजपर्यंत या ठिकाणी हा उत्सव या ठिकाणी केलेला असा मान्य करून घे पाहून करून घे या उत्सवाच्या कालपासून आजपर्यंत उत्सव करीत असताना ग्रामस्थ मंडळी भजनपूजक मंडळीपासून काही कळत नकळत ज्ञानता अज्ञानता काही चूक भजन झालं असतात धंद्या चुकीची अपराधी मातृपितृवत्सल या नावामध्ये तो क्षमा करून केलेली सेवा त्या चरणाकडे पूर्णपणे पावन करून घे केलेल्या सेवेचे संकल्प संपूर्ण ग्रामस्थ भजनपूजक मंडळीला भक्तजन मंडळीला प्राप्त करून घे जी काही त्या चरणाकडे आगमन केली ती आगमन आहे त्या चरणाकडे पूर्ण प्रावन केली असा ती आगमन पावन करून घेऊन त्याच्याही कसल्याही प्रकारची काही सगळीच्या कपाटात पूर्णता प्रजांवर सगळ्या ग्रामस्थांच्या आईमध्ये तुझं आणि त्या सगळ्याशी लागतो अखंड असं आशीर्वाद करो सगळ्यांकडे घडघडीत आयुष्य आरोग्य प्राप्त करून दे प्रत्येकाने इच्छित भावना पूर्ण करून दे कल्याण करून यश दे आणि बरे भगवती माता की जय साखरेश्वर महाराज की जय। आज हांगा देवी भगवती साखरेश्वर देवस्थानाच्या वर्धापन दिन आसा। आज हांगा येवपाचें भाग्य लाभलें। आज ह्या वर्धापन दिन आसा आनी ह्या देवळाची एक महिमा जी आसा ह्या वाठारांत किंवा ह्या गोंयांत खूब मोठी आसा आनी ह्या सगळ्यातूंतल्यान खंय तरी आमची मंदिरां जी आसा ती सगळ्यांक एक कडेन हाडपाचें एक स्थान आनी ह्या देवस्थानाच्या मार्फत ह्या गांवांत जे कार्यक्रम जाता तातूंतल्यान सगळो समाज एकवटता आनी अशीच किर्ती ह्या देवाची आसा।
आज देवाकडे पायाकडे चरणी एक प्रार्थना करता की ह्या सगळ्या गोंयच्या जनतेक ताणें बऱ्या भशेन दवरचें, तांकां सुख समृद्धी आनी तांकां तांच्या आयुश्यान भरभराट जावची ही कृपा देवाची आमच्या सगळ्यांचेर आसूं दी. श्री देवी भगवती साखळेश्वराक नमन करून आज आमी किटला हल्दोना हांगा आसा. आज आमच्या साखळेश्वर भगवतीचो आमचो वर्धापन दिन आसा हांगा आनी कालच्यान हो प्रोग्राम चालू आसा. कालूय आमी हांगा आसले व्हड संख्येन लोकांनी भरभराट अशी लोकांनी जी हजेरी हांगासून देवाचें नामस्मरण करून हे जागृत दैवत आसा आनी ह्या निमित्तान हांव आज हांगा आमच्या मदीं आमचो नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष आसा, तशें आमचे कमिटी मेंबर आसा. हेंच्या वांगडा आयज हांव हांगा हजर आसा तेन्ना हांव सगळ्या लोकांक आजच्या दिसाच्यो तांकां तेंचें आरोग्य आयुश्य तांकां आनी अशीच देवाची सेवा करून एकवट रावन सगळ्यांनी एका मतान एका चित्तान देवाची सेवा करून हें सगळं कार्य कितें आसा न्हू तें तेंच्यांनी हें करून घेवपाचें अशें हांव तेंचे कडेन. आयज हांगा ते पूर्व आमी स्थापना पळय केल्ली साखळेश्वराची, तेजो आयज पयलो वर्धापन दीस आयज आसलेलो. तेन्ना आयज सगळो लोक येयल्लो, इवन मिनिस्टर पासून थंय येवन गेले, प्रमोद सावंत पासून येवन गेलो, तिकलो आमचो बाप तिकलो बीन सगळे जाण येवन गेले हांगासर. सांगचें म्हटल्यार हें आमचें जागृत देवस्थान श्री देवी भगवती साखळेश्वर. तर आतां पोरूच्यान आमी जी स्थापना केल्ली पळय ती आतां वर्साच्या वर्सा जातली, 1 वर्स जालें आतां. तेन्ना तुमी सगळ्या लोकांनी म्हणजे अशें आतां ह्यान फुडें की आमच्या हांगासर हळडण्या किटला म्हणटा पळय थंय येवपाचें आनी आशिर्वाद घेवपाचो. हो आमचो जागृत साखळेश्वर आनी भगवती देवस्थान. हें कितें म्हणलें आमी देवा कडेन आमकां फक्त जाय कितें आमचें आरोग्य बरें जाय, आरोग्य बरें जाय, फॅमिलीचें आरोग्य बरें जाय आनी आख्ख्या गांवच्या लोकांचें बरें जावचें. आनी जे पळय कोण हेवटेन तेवटेन आळे वेळे आपले कोण हाडटा बरें कितें करता ते हांगासर ह्या देवळान आमच्या भगवतीच्या, तांकां मातशें बरी बुद्ध दिवची देवान, इतलें हांव मागतां. म्हाजें नांव मोहिनी रोहिदास हर्णकर. हां बरें जालें. काल हें आरती केली, हें पुजा केली, कुंकुमार्चन केलें, गणपती पुजन केलें आनी मागीर आरती जाल्यो आनी नंतर मागीर जेवण जालें. परत मागीर काल सांजचे पुजा जाली सत्यनारायणाची आनी राती परत आरत केली, मागीर परत जेवण जालें, 2 जेवण जालें. आयज सकाळीं 9 चंडिका जाली आनी मागीर आरती जाल्यो आनी मागीर जेवण जालें. आमी देवा कडेन मागलें आयुश्य आरोग्य बरें दी आनी सगळ्यांक बुद्ध बरी दी. म्हजें नांव थानिशा गजानन साकळकर आनी हांव धावजावाडा किटला धावजावाड्यान रावतां. आनी काल वर्धापन दीस आसलो आनी हांवें हांगासर देवळान येवन हांवें सत्यनारायणाची पुजा पळयली, मागीर भटान खूब पुजा केली, मागीर सगळीं बसलेलीं बायलां हांगासर खूब मजा येयली. मागीर आयज कितें जालें? आयज हांव महाप्रसादाक येयलें, पांया पडले देवाक, सगळ्यांनी बायलांनी मेळोन महाप्रसाद तयार केल्लो आनी आयज मागीर आतां हांगा येयला आनी वातावरण कशें आसलें हांगासर खूब मजेन आसली, सगळीं जाणां मजेन आसली आनी फुडल्या वर्सा बीन अशेंच देवाचो आशिर्वाद मेळोनी आनी अशेंच जावनी अशें हांव